Dărmdutanci în crătia păstăcântle mace. Pente costace, părbe ciodis, ailo asta. Te semest ex suate, sangata melun asle. Te dva, ecaz zane, cătin zădvare, aile bări. Mălbar thaun, ec, avaz ailo. Ani te băsun aslele tea gharan bărlo. Tăvărtan candislă, ujia sarco, jibo. तो विंगड विंगड जाऊं तांचे मदले हरेक ल्यांचेर वसून रावलो ते समेस पवित्र आत्म्यान भरले आणि त्या आत्म्यान तांका दिले वाचा सत्य प्रमाणे परकी भाषांनी ते उलोंक लागले संसारांतल्या हरेक गांवचे भक्ती वंजुदेव त्या वेळार जेरुजलमाक आयलेले थंय आसले हो आवाज ऐकून लोकांचो ओडीक जमा एकटाय झालो आणि ताणी उलयलेले हरेकल्या आपापल्या भाषेन ऐकतले देखून लोक सकड थटक झालो ते शेरमेले आणि विजमीत जाऊन म्हणाले पळया हे उलयता ते समेस गालिलिया गार नैवे तर आमचे मधले हरेकल्या ते उलयता ते आमचे आमचे माय भाषेन ऐकता ते कशे आम्ही हंगा आसा पार्थियांतले मेदियांतले एलामांतले मेसापोतामियांतले जुदेयांतले आणि कापादोसियांतले पंतुसांतले आणि आसियांतले फ्रिजियांतले आणि पंफिलियांतले इजिप्तांतले आणि सिरेन भोंवतीच्या लिबियांतले आणि थोडे रोमांतां सहित आयलेले जुदेव आणि जुदेव धर्मा आयल्यावरच मेळले क्रेतांतले आणि अरबिस्तानांतले सहित तरी देवाचे विचित्र कृत्या विषयान ते सांगता ते आम्ही आमचे आमचे माय भाषेन ऐकता देवाचे उतर.